तुझें नाव कितें? उज्ज्वला हरमलकर. खंयसून येता? पणजी मळ्यात म्हळ्यार कितें त्रास जाता तुका? जॉयंट्स दुखता लागले. रुमॅटॉयड आर्थरायटीस म्हणटात ताका. कितके वर्सां जालीं आनी कशी सुरवात जाली? 8 वर्सां जाली आणि आफ्टर डिलिव्हरी. एक मिनिट. दाखव तुका पांय. जोड पळय. दुखता अशी दट्टा दुखता इसको. तो पळय. जोड ना. इतकंच जाता. या या. बस. चड खंयचो पांय दुखता? आता हो दुखता चड. शिवा दुखतालो चड मला. ताका फ्लिटींग म्हणटात. ताका एवटेन तेवटेन वता ते पेन सदांच. सांग स्टोरी सांग तुजी एक्झॅक्टली कितें प्रॉब्लम जालो. पयलीं म्हाका प्रेग्नेंट आसलें न्हू तेन्ना 7 म्हयने जाले तेन्ना अशें सकाळचें उठटाच तेन्ना पांय बीन दुखताले. म्हणजे एकदम अशें जमनीक लागनासले पांय. म्हणजे अशें मातशें धरून चल्लें म्हणटकूच मागीर बरें जातालें. इतलेंच. मागीर आफ्टर डिलिव्हरी जावन रोखडेंच 1 म्हयन्यान म्हाका अशें दुखूंक स्टार्ट जालें. अशें सकाळचें बीन अशें हांगाच हात दुखताले. अशें भुरग्याक असो घट धरूंक बी जायना सकाळचेंच. आनी मागीर 3 म्हयने जाले न्हू, 3.5 म्हयने आनी तो नील चेडो म्हाजो सीक पडलो न्हू. आनी मागीर एमसी जाली म्हाजी न्हू. एमसी जाली तेन्ना म्हाका कांयच दुखना जालें. मागीर परतें मागीर दुखपाक स्टार्ट जालें तें. अशें मागीर तें खूब अशें दुखत रावलें मागीर. कितें कितें उपाय केले तुवें? कितलीं वर्सां? 8 वर्सां जालीं आतां? हय खूब उपाय केले. मॅडिकलान गेले आनी अशें आयुर्वेदीक डॉक्टर बीन खूब केले. तशें कंटिन्यूच आहा तें दुखत आसा. आतां हांगार कोणी सांगलें ना हांगार. हांगा येवच्या पयलीं तुवें एक्युप्रेशर म्हणटा तें खंय केलें म्हूण सांग? वास्को गेले. वास्को. आतां म्हाका तुजें कंडिशन एक्झॅक्टली कशें आहा आनी कितें सकाळच्यान सांग पयलीं कशें त्रास जाता तुका सांग? आतां सकाळच्यान अशें हो पांय खूब दुखता म्हाजो. चलपाक जायना सामकें एकदम कॅच येयलें. उखल पळया, बेंड कर. आवय दुखता आवय हांगासल्यान. वयर काड पळया तें चुडीदार वयर काड. हांगासर कॅच येयलें जाल्यार आमकां. त्या भायर कमर बी दुखता? हय कमर बीन दुखता. फाटल्यान कमर दुखता. कमर केन्नाच्यान दुखता? अशें सदांच दुखता तें हांगासल्यान अशें. फूल कोणा दुखता काय फक्त कमरूच दुखता? कमरच दुखता आनी हांगा दुखता म्हाका खूब अशें. हांगा दुखता आनी हांगा दुखता. हांगा हाड कशी भायर सरना. ही सूज केन्नाच्यान? ही सदां तशीच आसा. बोटां अशी कर पळया. फुडल्यान अशी कर. अशी जायना सामकी. बेंड जायना. ना अशी मूड तडतडटा न्ही? हय कटकट आवाज येताय पळय. ती तडतडटा म्हणटा रेडीश जाता. हय हय दुखता सामकी. त्या हाताची? हेची चड ना म्हणजे ती कर पळय अशी. थोड्यान कर दाखय फुडल्यान दाखय. म्हणजे तितली आवडना मूड आवडना ती. दुखता करता. हय करता आनी दुखता. मागीर घरांत काम बीन करपाक जायना? तशें चड जायना. वयल्या वयर रांदपाचें करता. अशें कपडे उमळप तसलें कांयच जायना. म्हणजे हाल अशेंच काडीत आहा गेली इतकी वर्सां. इतके उपाचार केले ताजो हें कशें दिसना म्हणजे चालूच आहा. मातशें बरें दिसता परत जालें. म्हणजे दुखीचे गुळयो घेता तेन्ना ते तात्पुरते बरें दिसता. पेन किलर डेली एक घेता हांव. कांयचे आखाणे बिखाणे तशें सुजला? हय हे पांय हांगासल्यान पोंदसून आनी सामको दुखता हांगासल्यान. अशें बीन जायना बोटांनी पांयाची. आनी हांगर बीन एंकल जॉयंट? हय सगळे जॉयंट दुखता. सगळे जॉयंट दुखता? हय तशें आहा फूल बॉडीचे जॉयंट. हय सुजला न्ही? हय अशें जायना धडपा आनी हांगासल्यान बी सामकें दुखता. खंयसून दाखय.
हे पळय अँकलांसून दुखता, हे आंगल्ल्यान पळय शिवटा दुखता म्हाका. पणसून सुद्दां तशेंच बेश्टी सिमिटार चलपाक बीन जायना चप्पल घातल्या शिवाय दुखता, थंड लागता. कितें करपाचें हे त्या खातीर हांगासर भुजा हांगासर भुजाय दुखतात. हात वयर काड पळया. अशें वयर केल्यार दुखता म्हाका. मागीर तो हात कर. असो वयर काड, फुडल्यान वयर काड असो. तसो वयर जाता म्हणजे दुखता मागीर मातशें. फाटसून काड. फाटल्यान वचना चड हात. अशें फाटल्यान अशी चेन बीन अशी लावपा जायना. मागीर तो हात पळय. वयलो हात. आनी हे हांगल्ल्यान न्ही पळय अशें. हे हांगासर रात सकाळचें आनी इतकें दुखता, अशें सुद्दां करपाक जायना. अशें हात वयर धरता आनी न्हिदता मागीर अशें. म्हणजे न्हिदेले आसतना दुखूंक लागता. न्हिदलेलें आसतना खूब दुखता. आनी मागीर एकदां मातशें मुवमेंट केलें सकाळचें चललें न्हू तर मागीर मातशें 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 बरें दिसता. मागीर शेक बीन मारता, मसाज बीन करता मसाजरान. मातशें सच्च चालू आहा. हय. मागीर मातशें बरें दिसता. अशें तेल बीन लायता. तितलें मातशें बरें दिसता मागीर. तितल्याच पुरती. आमी आतां आनी दुसरे थंडीच्या दिसांनी किंवा गर्मेच्या दिसांनी कशें आसता तुजें कंडिशन? थंडीच्या दिसांनी चड जाता, पावसाच्या दिसांनी चड जाता आनी गर्मेच्या दिसांनी मातशें कमी आसता. तितलें. पण आतां गरमी आता एक दीस गरमेचे म्हणटा तशें. म्हटल्यार पावस पडला ना आयज जाल्यार आनीक सुबेज जालें. हय. अशें वत जर पडत न्हू भायर जाल्यार मातशें म्हाका बरें दिसता. आनी अशें दमट बीन आसत जाल्यार कशें त्रास कशें जाल्ले जाता. अशें जड जावन येयलेलें दिसता. जीव सगळो जड जाता, ड्रावजी जाता. मागीर न्हिदून रावन दिसता. एकदां न्हिदलें म्हणल्यार उठोनशेंच दिसना. सकाळचें आनी उठपाकूच जायना सारकें. जागे जाता म्हणल्यार उठोकूच जायना. उठून केदो वेळ लागता चलपाक बी? खूब वेळ लागता. अशेंच उठून हळू हळू बसता. मागीर अशें काम करूंक जाय म्हणल्यार मातशें मागीर हळू हळू हें करता. हालोवन हालोवन उठचें पडटा. हय हय. हरशीं हांव तशें एकटें घेवन उठ्ठा म्हणल्यार आयज खूब पांय दुखपाक लागले सकाळचे. कमरेनसून दुखता त्या भायर? शीर बी? हांगा दुखता हांगासर अशें दुखता. हे चड दुखता. हांगा दुखता म्हाका. ओके चल. कशें आहा तूं आतां? आसा बरें आतां बरें दिसलें. काय प्रॉब्लेम ना आतां न्ही? ना. जॉयंट बीन हात बी वयर काडून दाखय पळय आतां. तो काडून दाखय. पांय हालोवन दाखय. This patient we have seen before recording, the patient was totally stiff with the joints totally swollen. It is a case of rheumatoid arthritis, and we have done lot of treatment for her because her condition was very worse, and with a lot of medications were going on, and still she was not getting any relief. There was severe pain. After our treatment, we can see there is lot of changes. They almost, as per her condition now, is almost like normal. There is no pain, no swelling. She lives a very good life. कशें आतां तूं आतां? आतां बरें आसा. कांयच प्रॉब्लेम ना न्ही आतां तुका? त्रास बी भोंवताना बी आतां देंवता चडटाना बी त्रास जाताले बी ते? चड कितें कितें चेंजीस जाले ते सांग म्हाका आतां. म्हणजे पयलीं सामकें चलोंक जायनासलें तें आतां बरें आसा. पांयाची सूज बीन कमी जाला. मातशी स्टेप्स चडटाना तितलें बरें जायना. पयलींच्या पेक्षा खूब इम्प्रूवमेंट. तुका कितें म्हणणें आहा लोकांक? म्हणजे अशें पळय रॉमॅटो आर्थरायटीस म्हणजे कशें हाल काडटात तुका खबर आहा न्ही? पयलींची याद आहा काय विसरले? आसा. ती केन्ना विसरचें. पयलीं खूब हाल काडटाले डॉक्टर. टॅबलेटी घेवन सुद्दां अशें पेन किलर घेवन तितलेंच पुरती बरें दिसतालें न्हू. सुजतालें बीन तें आतां कमी जालें न्हू. आतां बोटाचे सूज बी ते वांकडे बी जाल्ले ते बी ते कांय ना न्ही? बोटां हालय पळय आतां आतां फ्री आसा सारकी. एकूच मातशें आतां. बाकी ह्या हातीचें जायना. हे मदीं मदीं बरें आसता, मदीं मदीं मातशें जाता. तुजें आतां ट्रिटमेंट चालू आसा न्ही? ते मदीं एक सेकंड स्टेज म्हणून रेकॉर्डिंग करुया म्हटलें तुजें कशें कंडिशन आहा तें. कारण तुका आमी तरेतरेचे स्पेशल ट्रिटमेंट केला. लोकांचें एक मत आसा कितें की रुमॅटिझम जालें की लोक तकलेनसून आतां आपल्या आयुश्यात अशें आतां हांतरुणार पडपाचें अशेंच तकलेन धरून रावता. बरोबर? पण तुवें हांगा रुमॅटिझम कितक्यो केसीस पळयल्या न्ही? येता तितक्योय सगळी इम्प्रूव जाता. तातूंतसून तुजी केस एकदम सारकी वर्स आशिल्ली. खूब तूं रडटालें सुरवातीच्या कंडिशन तर पळय जाल्यार आमी ताचे खातीर तरेचे म्हाजे जितके रिसर्च ट्रिटमेंट आहा ते केला तुका. सो तुका कितें म्हणणें आहा लोकांक? म्हणजे हे ट्रिटमेंटान बरें जावंक शकता. जाता. म्हाजें कशें आतां टॅबलेटी बीन स्टॉप जाल्या. गुळयो टोटल स्टॉप केले न्ही? टोटली स्टॉप केला. आतां घेवंक सुद्दां ना कितेंच. बरें जाता अशें. कित्याक मेन ते टॅबलेट ताजे सायड इफेक्ट कित्याक सिवियर पेन किलर्स घेताले न्ही स्ट्रॉंग तूं.
त्याचे सायड इफेक्ट खूप असतात पण ते आणि नाईलाज म्हणून घेवचें पडटा. पण नाव दॅट एवरीथिंग इज टोटली स्टॉप. कितके दिसांनी स्टॉप जालें तुजें? म्हणजे पयलीं पयलीं 1-2-3 महिने जातकीर डेली घेताली ती 4-5 दिसांनी बीन घेतालें हांव आनी 6 महिन्यांनी कंप्लीट स्टॉप केलें. टोटल स्टॉप केलें. टोटल मॉक्सिफिकेशन करून टोटल स्टॉप केलें. ओके. ते करून म्हाका खूब बरें दिसलेलें. एकदम बरें दिसलेलें. कारण तर एक तेजी ट्रिटमेंट केल्या तुका जे हातून तुका जितके रिलीफ हाडूंक मेळटा कित्याक मेन तुजे गुळयो बंद जावंक जाय हे मोठे हेडेक आशिल्लो आमकां कित्याक खूब स्ट्रॉंग गुळयो घेताले तूं. पळय हॅप्पी नाव. आतां चलून बिलून दाखय पळय म्हाका. आतां उठूं शकता इजिली न्ही. पांय म्हजो पयलीं असो जायनासलो न्हू. आतां जाता न्हू मदींच मातसो केन्ना असो कट्ट जालो म्हणटच दुखता. पयलीं तुका हाजे खाटीर चडपाक सुद्दां खूब त्रास जाताले न्ही किंवा बँडींग पांय बँड बीन आतां बँड कर पळय हो पांय. तो कर. तो एकदम बरो जाता. सारको बरो न्ही. तो सारको. ते वयर काड ते ड्रेस काड. ड्रेस वयर काड. हो एकदम बरो आसा. टोटली एका खूब स्वेलिंग आसली पळय ती आतां खूब कमी जाला आनी तो असो बीन जाता आतां. एकदम असो वयर सारको येयना तसो म्हणजे तितलें मातशें दुखता. तो सारको बँड जाता न्ही. तो सारको फ्लेक्सिबल. तें कांयच ना पळय सारको जाता. हे अशें जावप म्हणल्यार ते हांवें तुका सांगिल्लें पॉसिबल जावचें ना कित्याक तुजें सपान घट जाल्लें न्ही तें एंगल हालत नाशिल्लें न्ही. हो डॉक्टर तसो जाय मातसो हातीन असो करचो पडटा मागीर जाता. असो हात लावचो पडटा असो आपशीं. तूं आतां खूश आहा मगो तूं. हय. ओके. ते म्हणटा ते बसीन बीन येता आसतना त्रास जाताले अशें चडटाना बीन देंवताना. आतां तितलें जायना डॉक्टर. स्मूथ स्टेप्स आहा बीन जाल्यार त्रास जाता अशें. आतां सुशेग आहा. हय. ओके.